प्रितीच्या बाबांबुडीनो, सगळ्याच वाटांनी भिरांत कोविड-19 हे पिडेक लागून सगळीं आकांताक सांपडल्यांत भिरांत आपली सर्वीस वचत म्हण, कित्याक जायत्यांक काम ना जावन बेकार आसांत, हाका लागून घरांत परिस्थिती बिगडत वेता, काम ना जाल्यार आमच्या कुटुंबाचें कितें जातलें हें चिंतून जायत्यांक भिरांत दिसता। भिरांत भायर सरून भायर सरल्यार ही पिडा म्हाका जायत म्हूण जायतीं जाणां भियेतात। भिरांत मरणाक आमचो लागशिल्लो कोण हे पिडेक सांपडोन मरत म्हूण जायतीं जाणां भियेतात। सगळ्याच वाटांनी भिरांत, पूण जेजू आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां घोटायेन भरता। भियू नाकात अशें सांगून जेजू आमकां धीर दिता। जेजूक आमचें पडलेलें आसा, ही केअर्स अबावट अस। तो आमकां आपले इश्ट म्हूण मानून घेता, आनी खरो इश्ट कसो, जेजू आमकां आमच्या कश्टांत आनी भिरांतीन एकसुरो सांडचो ना। खरो इश्ट जावन ताणें आमचे पासत आपलो जीव दिलो, आनी आपलो सोपूर्ण मोग आमचे सोवे दाखोड केलो। असलो इश्ट आमच्या सांगाता आसा जाल्यार भिरांत पयसावन कसल्याय वायटाक आमी फुडो करूंक जैतिवंत जावंक शकता। म्हणटच आमी भियोचे न्हय, सगळ्या रचना मदे देवाक आमी चड उंच मोलाची। प्रितीच्या बाबांबुडीनो, देव आमकां आज्ञा दिता भियेना जावंक, भियू नाका। हीं उतरां पवित्र पुस्तकांत अयशीं पावटी मेळटात। ज्या देवान आख्खी प्रितूम रचल्या ताका आमचें पडलेलें आसा, केअर्स अबावट एवरी डिटेल ऑफ आर लायव्स। तुमचे तोकलेचे केंस पर्यान मेजलोले आसात। आमचो देव सोर पदवेदार, ताका सगळें थावें। तो आमचो खूब मोग करता, हें सत जोरी तर आमी मानून घेतलें जाल्यार केदनाच आमचेर भिरांत येवची ना। भिरांत आसा तेदना आमचो बावार्थ आमकां जेजूचेर विश्वास दवरूंक आदार दिता। जेजूचेर बावार्थ दवरतल्यांच्या काळजांत भिरांत आसूंक फावना, पूण ताजेरूच पातयूंक आनी विश्वास दवरूंक गरज। भिरांत पयसावून जेजूचेर बावाट दवरूंक आमकां कृपा मागूंक गरज। प्रितीच्या बाबांबुडीनो, ड्युटरोनॉमी चॅप्टर 31:8 मोयजस जोशुआक ही बरवाशाची उतरां म्हणटा, सर्वेस्पोर तुजे मुखार चलतलो, तो तुजे बराबर आसतलो, तुका सांडचो ना आनी सोडचोय ना, भिवू नाका, आंग काडी नाका। हे पिडेचे परिस्थितीन कोविड-19 जरी तर आमच्या काळजांनी भिरांत निर्माण जाल्या, आमी इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तकांतली उतरां आमच्या मतीन गोट रिगोवया। भिवू नाका, कित्याक हांवें तुका सोडयला, तुजें नांव घेवन हांवें तुका आपयला, तूं म्हजोच। डू नॉट फियर, फॉर आय हॅव रिडीम्ड यू, आय हॅव कॉल्ड यू बाय नेम, यू आर मायन। आमी देवाची, आमी जेजूची। तर प्रितीच्या बाबांबुडीनो, स्तोत्राची उतरां आमची करून काळोखान कोड्यांत हांव सांडल्यार
कसलेंच वायट मजेर ना येत म्हूण म्हाका भिरांत ना। दांडो आनी कोंके घेवन तूं म्हजे सोशीं उबो आसाय, ताजे वरवीं म्हाका धीर दिता। हींच बोरवाशाचीं उतरां आमच्या मनांत काळजांत रिगोवन सगळ्या भिरांतीचेर जैतिवन जावंक आमकां कृपा आनी बळ मागुया। परमेश्वर म्हाका चोरोयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला। परमेश्वर म्हाका चोरोयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला। काळोखांत खोड्या थांव साल्ल्यार तोसलेंच वायट मोजीर ना येतले। हुस्को ना लागीस तूं आसाय, हुस्को ना लागीस तूं आसाय। परमेश्वर म्हाका चोरोयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला। परमेश्वर म्हाका चोरोयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला। मोजेशी सोदास तूबो सांगाती दांड्या कोक्या सोय, गोटाय दीर म्हाका तूं दिताय, गोटाय दीर म्हाका तूं दिताय। परमेश्वर म्हाका चोरोयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला। परमेश्वर म्हाका चोरोयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला।